मी लॉ अँड सिच्युएशनाचेर उलयलें आहे पळय. काल सिद्दीकीचे मॅटर जो खूब आसता ताणें एक एलिगेशन केलें की पुलीस जे आहा ते सेकंड ताणें एक व्हिडिओ काडिल्लो ताणें ते गन पॉयंटर धरून ताका काडूंक लायलो. फॉर्मेलिटी इन्क्वायरी सरकाराच्या बाबतींत सगळें चालू आसा. तातूंतल्यान जें कितें खरें आसा तें तातूंतल्यान निष्पन्न जाता. ताणें आनी एक म्हणिल्लें की तेजी जी इतली प्रॉपर्टी जी आसा ताजेर पॉलिटिशियनाचो दोळो आसा आनी पॉलिटिशियन खंय तरी ताका फसूंक सोदता. प्रत्येकाचें आपलें म्हणणें आसा. तो आपलें म्हणणें म्हणटा. सरकार आपलें जें कितें आहा तें तातूंतल्यान सत्यता पळयता आनी सरकार आपलें काम करता. आनी जो लँड जॉब स्कॅमाचो विशय आतां खंय तरी मावळत चल्ला ताचो विशय म्हणून तातूंत उलयलें. जॉब स्कॅम ते इन्क्वायरी चालू आसा न्ही. तुमी जाणात न्ही सगळे हेजेर सगळे सरकार खंयच उगी रावना आनी तातूंतल्यान कितें आहा तें भायर येतलें आनी दोशी आसा तांकां शिक्षा ही निश्चितपणे जातली. हो आनी इशू आतां म्हणजे लँड ग्रॅबिंग आतां सगळे कडेन पळयता खटल्यांनी आनी कितें करून लँड कन्वर्ट करपाचे मोठे विशय चालू आसा. भायले लोक हांगा येता. सो तुमचेर हाचेर कितें म्हणा कारण गोंयची जमीन ताची खूब कॅपिसिटी प्रमाणे खुबशे जाणां सांगलें की कॅपिसिटी कॅरिंग कॅपिसिटी लक्षांत दवरपा जाय. बट आमकां दिसना की हांगासर खुबशे कन्वर्जन चालू आसा. तुमचें कितें म्हणणें आहा? काही गोष्टी गोंय हे गोंयकार खातीर उलोवंक जाय ह्या मताचे आमी आसा. आनी म्हणूनच ह्यो ज्यो गोष्टी कितें ज्यो मर्यादेच्या भायर जाता ते कंट्रोल जावप सरकारान करूंक जाय. प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टांनी अशें लोकांक हे सगळें सरकाराचें काम आसा. सरकार ताचे योग्य पद्दतीन आपलो निर्णय दिता. शेवटी सरकार हो विशय सरकाराचो आसता. जाल्यार म्हणून हांव हितूंतल्यान ह्या एडमिनिस्ट्रेशन हांव देवळाडोळ करूंक शकना. हांव हात घालूंक शकना लक्षांत आनी म्हणून सरकार ताचेर योग्य पद्दतीन आपली हे करता.